नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक फर्स्ट टाइम आमी रिवील करतले की ह्या फावट इफ्फीन कितें आसतले, डेकोरेशन कशें करतले आनी ह्या फावट थीम कितें आसतले। आनी पणजे ESG हांगसर जे मेन वेन्यू आसा थंयसर लोकां खातीर डेलिगेट जे भितर येतले, स्टुडंट्स येतले, वेगवेगळ्या फिल्म रिलेटेड जे लोक आसतले त्यांच्या खातीर कितें आसतले, कितें एक्साइटमेंट आसतले, कसले कसले स्टॉल्स आसतले ते। तर हे सगळे जाणून घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा ESG, जे जावन आसा इफ्फीचे मेन वेन्यू। तर तुम्ही एंट्री करता आसतना म्हणजे आख्खे जे इफ्फी खातीर तुमी आयले जाल्यार सरावंडींग तुमकां असले बोर्ड्स दिश्टी पडटले। थंयसर तुमकां रूट बरयल्ले आसा, खंयसर कितें वयपाचें। तेज्या उपरांत तुमच्या इन्फॉर्मेशना खातीर हांगा बरयल्लें आसा की फ्री रिक्षा एंड बस सर्विसीस फॉर डेलिगेशन्स। तेज्याच उपरांत थंयसर तुमकां एक कॉन्टॅक्ट नंबर शेअर केल्ले आसात, निशान दी सालगांवकर तेजे कॉन्टॅक्ट नंबर, तशें कोणाक तुमी कॉन्टॅक्ट करूं शकता। हे सगळे बस सर्वीस, ऑटो सर्वीस सगळ्यांचे तुमकां कॉन्टॅक्ट दिल्ले आसा। त्याच बरोबर रूट खंयसरल्यान खंयसर मेरेन वचूंक शकता आनी डिटेल आसा की खंयच्या थिएटर, खंयच्या सिनेमा हॉलान खंयचे मुवी आसतले ते। मेन एंट्रन्स ऑफ ESG, तेज्या उपरांत तुमी भितर आयले की ना, एंट्रन्सा कडेन सुद्दां आनी तशेंच भितर पासून व्हडले आर्क्स तुमकां दिश्टी पडटले। आनी हे आर्क्स जे आसा जशें तेंच्यांनी प्रॉमिस केल्ले की ह्या फावट डेकोरेशन जे आसतले इको फ्रेंडली आसतले, तशें तुमकां सांगूंक सोदता की ह्या डेकोरेशनान, ह्या आर्कान तेंच्यांनी जूट यूज केल्या, तशेंच बरोबर कॉटन आनी रियुजेबल कपडे आणि हितून मातशें वुडन यूज केल्ले। आनी तुमी सगळे फूल स्ट्रक्चर जर डेकोरेशन पळयत जाल्यार फूल इको फ्रेंडली आसा। जशें आमी सगळे जाणा की इफ्फीचो जो मेन सिम्बॉल आहा तो पिकॉक जावन आसा। एवरी इयर पिकॉक डिझायन ताजो चेंज जाता, पण पिकॉकूच शेप आसता, मेन सिम्बॉल आसता तो पिकॉक आसता, पण वेगवेगळे डिझायन तेका केल्ले आसता। पण हो जो तुमी पळोवंक शकता हो कल्चरल फेस्टिवल सिम्बॉलीक तेंच्यांनी केल्ले आसा। आनी हो डिझायन करपाक सुद्दां तेंच्यांनी इको फ्रेंडली मटेरियल यूज केल्ले आसा। हे वायट जे दिसता तुमकां, हे सगळे वायट कपडो तेंच्यांनी यूज केल्ले आसा। दिस इज रियुजेबल क्लॉथ। दोन दिसान इफ्फी स्टार्ट जावपाची आसा आनी आयज आमी ESG थंयसर आयल्या उपरांत आमकां दिश्टी पडटा कामगार जे आसा नेटान काम चालू केल्लें आसा। कित्याक म्हणजे तेंचे थोडे आजून काम उरलेले आसा, ते कशें करून तेंकां कंप्लीट करपाक जाय। आनी तुमी सरावंडींग पळोवंक शकता की लेबर जे आसा, जे काम वर्ग आमचे कामगार लोक आहा ते फूल स्विंग काम चालू दवरल्या। कित्याक म्हणजे आमकां जे डेकोरेशन आहा आमचो तो कंप्लीट जावपाकूच जाय। आनी गोंय पळोवपाक ह्या इफ्फीक जगभरचे लोक येता आनी तेंच्या मुखार आमकां आमचें काम दाखोवपाक जाय। टू 2004 ह्या वर्सा गोंयान इफ्फी स्टार्ट जाली। तेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री लेट मनोहर भाई पर्रीकर आसले। तेज्या उपरांत 2004 पयले इफ्फी जाल्या उपरांत परमनंट वेन्यू गोंय हो एक परमनंट वेन्यू म्हणून डिक्लेअर केले गेले। तेज्या उपरांत आमकां वेगवेगळे डेकोरेशन पळोवपाक मेळ्ळे। पण ह्या फावट जे डेकोरेशन जाला भारतानच न्ही, गोंयानच न्ही तर भारतान सुद्दां हे पयले खेप अशें जालें की 99% इको फ्रेंडली मटेरियल यूज करून हे सगळे डेकोरेशन केल्ले गेले आसा। तुम्ही पळयलें जाल्यार हो हितून यूज केले ते बोर्ड लाकूड, तेज्या उपरांत हो जूट हेजेर मारले गेले आसा। फूल बायोडिग्रेडेबल मटेरियल। तुम्ही एंट्रन्सा कडल्यान तुम्ही भायर भोंवता ते सगळ्या कडेन तुमकां फक्त बायोडिग्रेडेबल मटेरियल यूज केल्ले पळोवपाक मेळटले। तशेंच तुमकां रस्त्याच्या कुशीक त्या बाजूक सुद्दां जे स्टॉल्स आहा, जे स्टॉल्स लायले गेले आसा, त्या स्टॉलान वेगवेगळे तुमकां कितें ना कितें पळोवपाक मेळटले, कितें परचेस करपाक मेळटले। ते स्टॉल सुद्दां बायोडिग्रेडेबल मटेरियल यूज केल्ले आसा, म्हणजे इको फ्रेंडली स्टॉल्स। यहाँ पे क्या आ रहा है? ये बड़ा मतलब लोहे का स्टॉल बन रहा है।
स्टॉल्स, कितने स्टॉल्स आएंगे यहाँ? ये 2-3 स्टॉल रहेंगे। 2-3। आपको कुछ पता है कई का स्टॉल रहेगा वगैरह? ये वोडका ही है। आपने इफ़ी पहली बार ऐसे काम किया, इससे पहले भी आप आए? इससे पहले भी किया। इससे पहले भी आपने किया, तो आपको ये होगा इसका मतलब आइडिया, पूरा एक्सपीरियंस है। तो मैंने देखा कि इस बार बायोडिग्रेडेबल मतलब इको फ्रेंडली आपने कपड़ा इस्तेमाल किया है, लकड़ी इस्तेमाल किया है, तो पहली बार ऐसा देखा है या नहीं? ये होता ही है, मतलब ऐसे बायोडिग्रेडेबल इको फ्रेंडली। जी। पहले हम देखते थे कि वो पूरे वो प्लास्टिक लगा देते थे। नहीं फ्लेक्स, ये पहली बार हमको तो पहली बार देखने मिला कि इको फ्रेंडली लगा, पूरे कपड़ा लगाया है, लकड़ी चेंजिंग होता है थोड़ा सब कुछ, पर इस बार 99% मतलब ज़्यादा इको फ्रेंडली बनाया है की नाही? ह्याच्या उपरांत आम्ही तुमका दाखयतले की रेड कार्पेट वो कसो आसता आणि खंयसरल्यान खंय मेरेन आसता। आमचो प्रणय शिरगांवकर तुमकां ह्याच्या बद्दल फुडले सगळी माहिती दितले। तू रेड कार्पेट कशी आसता आणि रेड कार्पेट खंयसरल्यान खंय मेरेन आसता आणि ह्या रेड कार्पेटीचेर कोण कोण येता आणि जेन्ना इफ्फी स्टार्ट जातले तेन्ना हांगसर लोकांक येवपाक मेळटले काय ना, हे सगळे माहिती आमचो प्रणय शिरगांवकर तुमकां दितले। सध्या आमी ईएससी कोटियाडान आहा आणि माझ्या फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकता ही आसा ती सध्या मेन जे सेलिब्रिटी आहा ती सध्या मेन हेजेर वर्क करता। तशेंच तुमकां सांगलें की आमी सध्या हो जो भाग तुमी पळयता हो जो मेन आसा थंय जे सेलिब्रिटीज आहा थंय जे सेलिब्रिटीज आहा ते हांगा वॉक करता आणि हांगा सध्या तुमच्यांनी पळयलां आसतलें सध्या आत्ता रेड कार्पेट ते घेवन गेला आनीक 2 दिसांनी हांगा रेड कार्पेट घालतले आणि सध्या आमी मेन जाग्याचेर पावला। हांगा सध्या अजून तेंच्यांनी म्हाका दिसता सेटअप करूंक ना, मात हो जो मेन जागो आहा थंय हांगा ते फाटल्यान बोर्ड आसता आणि हांगा ते मेन जाग्याचे जे सेलिब्रिटी येवन ते हांगा रावता आणि तेंचे मागीर इंटरेक्शन आसता। जे सेलिब्रिटीज आहात ते जावं प्रेस आहात ते तेंच्याकडे इंटरेक्ट करतात, बाकीचे फोटोग्राफी आहात ते फोटोज काडटा। तशेंच हांगा सध्या तुमी कांयच पळयनासतले, मागीर थोड्या दिसांनी 2 दिसांनी समज तुमी येयले जाल्यार हांगा जागो रावपाक सुद्दां म्हणजे उबो रावपाक सुद्दां जागो आसना, इतले हांगा क्रावड भरता। गेल्या वर्सा तुमच्यानी पळयलें आसतलें जेन्ना सलमान खान जेन्ना हांगा येयल्लो तेन्ना सुद्दां खुबशी गर्दी आसली आणि हांगा लोकांक सुद्दां रावपाक हांगा जागो नासलो। तशेंच आमी आतां सध्या भायर पावल्ले आहा आणि हांगा तुमी पळोवंक शकता हे जे तेंच्यांनी फर्स्ट टायम एवर तेंच्यांनी जे 3D सेटअप आहा तो हांगा तेंच्यांनी केल्लो आहा। हो फूल इको फ्रेंडली तेंच्यांनी जो सेटअप केल्लो आहा, हितून एक सुद्दां प्लास्टीक तेंच्यांनी यूज कांयच करूंक ना। तशेंच आमी तुमकां मेन जागो दाखोवंक सोदता ज्या जाग्याचेर आमी जे पर्सनल जे रिपोर्टर्स आहा ते सध्या बसता। हो सध्या जागो आतां फक्त रिपोर्टर्सांक लागून केला। हांगा जे सगळे प्रेस जावं मिडिया बाकीचे सगळे रिपोर्टर्स आसता, फोटोग्राफर्स आसता, व्हिडिओग्राफर्स आसता ते हांगा बसता। मागीर थंयच्यान जे सेलिब्रिटीज आहात ते एंटर करता आणि मागीर ते तेंकां हांगा आमी रावयता जे क्वेश्चन्स जावं फोटो काडपाक। ज्या जाग्यार आमी आसा हो जो मेन एंट्रन्स आहा हांगाच्यान जे सेलिब्रिटीज आहा ते एंटर करता। आतां तुमी पळोवंक शकता आतां तर सध्या कांयच जावना, मात आनी 2 दिसां भितर तुमी येत जाल्यार हांगा जे बॉडीगार्ड सुद्दां आहा तेच फक्त रावता। हांगा जे लोकल्स जावं जे बाकीचे सामान्य मनीस आहा तेंकां सुद्दां हांगा जागो म्हणजे रावपाक दिना। ही बारीकशी ग्लिम्पसीस आमी तुमच्या फुड्यान जे जेएनएची टीम आहा ती घेवन येयल्या। हेजी फुडली अपडेट आमी तुमच्या फुड्यान घेत येतले तो वयल्यान पळयत रावात जेएनएच।